भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आज आमकां म्हणटागी जरोमे चॅप्टर 17 वर्स 7. जरोमे प्रवाद पुस्तकान 22:17 म्हणटागी आमकां जो मनीस सर्वेस्पराचेर पात येता आनी ताचेर विस्वास दवरता तो मनीस भागी. आज ह्या सकाळीच्या वेळार ताचेर पात येवया, ताच्या उतराचेर भरोसो दवरया, ताच्या उतरा प्रमाणे चलया. परत आमकां देवाचे उतर म्हणून वर्स 8 तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयल्ल्या रुखा सारको. आज जो कोण मनीस देवाचेर पातयेणी दवरता, ताच्या वाटेर चलता, तसल्या मनशाची पाळां एक वळाच्या उदकाच्या सायडीर रोयलेल्या रुखा बरी म्हणटा ती रुखाची पाळां त्या उदकांत रोमोवन आसात. आज सकाळच्या वेळार आमची जिविताची पाळां देवाच्या मोगा थंय गेल्ली जावं दी. आज प्रत्येक तरान ताच्या मोगाला एक जावन ताच्या सांगाता एक जावन आयचो दीस आमी आराम करया. आमकां समय सकाळच्या वेळार त्या सुम्याच्या हातान समर्पीत करया. ताची दैवीक सकत अनुभव करया. ताका आमी स्तुती करया कित्याक ह्यो सकाळचो वेळ ताणें आमकां पळोवंक फावो केला. बरी भलायकी दिला, आशिर्वादांनी भरला. सगळो दीस आज आशिर्वादा आमच्या जिवितार वळोवन येवं दी. आशिर्वादांनी आमी जियोवया. सांगाता म्हणया आमी तुझो सोम्या नियाळता वय सोम्या तुझे सोम्या वाकणता मग तुझो सोम्या तुझो सोम्या नियाळता नाव तुझे सोम्या वाकणता वैभव तुझो हौसलानी काजय सोम्या आयच्या दिसा चलोंक जाय आसली कृपा आमकां दी सोम्या. आमी अस्कत जायना जावच्या ह्या संवसारीक अस्कत आमी सांपोडना जावच्या. तुज्या हातांनी आमकां उखाल दवर सोम्या. तुज्या काकोतीचेर आज भरवसो दवरता हांव जेजू. तुज्या काकोतीचेर आज पात येता हांव जेजू. आराधन तुका जेजू. हगळो सिता हांव तुका जेजू. वंदिता हांव तुका जेजू.
आराधना तुका जेजू तुझो सोम्यानी आळता हांव तुजे सोम्या वागणटा. ह्या सकाळीच्या 5 प्रॉमिसेस आमी आपुरबायन उच्चारया. ते प्रॉमिसेस सगळो दीस आमच्या जिवितांत आसून दी. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा साम 68:19 सदैव जो सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो बार तो वयता. देव आमचो सडवणदार, आमचो सडवणदार हर एक दिसा आमचे वोचे तो उखलता. तस जाल्यार देवा सांगता आज आमी रावया. 5 प्रॉमिसेस आसा सांगता म्हणून आमी म्हणया. साम चॅप्टर 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. साम चॅप्टर 68:19 सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचे बार तो वयता. देव आमचो सडवणदार. आयसाया चॅप्टर 40:29 थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळनातल्यांक तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 34:8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 31:8 सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुज्या सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचोय ना. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा आपुरबायची 3 टेस्टिमनी आसा. आयकुया आनी ते जेजूक आमी आर्गां दिवया. म्हजें नांव रेश्मा. हांव बंबयतावन उलयतां. म्हज्या पप्पाचें हर्निया ऑपरेशन सप्टेंबर 15 आशिल्लें आनी ताका हाय BP आनी शुगरी आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिशन धाडिल्लें आनी ताणें म्हाका जेरेमिया चॅप्टर 32:27 हें रिपीट करूंक सांगलें. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां कुळाचो देव म्हाका कितें आसा दिव. हें आमी सदां न्हीद रिपीट करनासल्या आनी ताचें ऑपरेशन आतां बऱ्या तरेन जावन नेक्स्ट डे तो डिस्चार्ज जावन घरा पाटी आयला आनी आतां तो उठून बसून चलोवंक शकता आनी ताची भलायकी आतां मस्त बरी आसा. देखून हांव सोम्या जेजूक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमान आमचे पासत मागल्या खातीर हांव तांचो उपकार बावडटां. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव जेनेट डिसोजा. हांव ठाण्यातावन उलयतां. हांव म्हाजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. जुलय म्हयन्यान हांव आनी म्हाजी धूव 15 दीस सीक आसल्या. आमकां कंटिन्यू ताप, खोकली ही आसली. डॉक्टर कडेन वचूनय आमकां बरें दिसना जालें. म्हजे भयणीन म्हाका सांगलें प्रकाश ब्रदरीक फोन कर, पूण हांवें करूंक ना. म्हाका उलोवपाक पूण जायनासलें म्हणून म्हाजे भयणीन ब्रदरीक फोन करून सांगलें आनी ब्रदरीन वर्ड ऑफ गॉड जर्मिया दिलें. म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनी हांव बरो जातलो. म्हाका तारण दी आनी म्हजें तारण जातलें, कित्याक तुजीच हांव स्तुती करतां. हे वर्ड हांवें कंटिन्यू रिपीट करून रावली आनी म्हाका त्याच वेळार हिलींग मेवली. म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां, महिमा आनी वंदन करतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश व तेची फॅमिली आनी टीमसाठी हांव देवा कडेन मागतां. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू. हांव प्रेमा अनुषा. लॉकडावना निमती फ्लायट्स आनी परा बंद जाल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ऑगस्ट एंडाक फ्लायट्स आनी परा ओपन जालीं आनी हांव बऱ्या रितीन दुबय येवन पावलें. कोवीड टेस्ट आनी पुरो आशिल्ले तरी कांयच प्रॉब्लेम जायनासतना बऱ्या रितीन येवन पावलें. हांवें मागलो उपकार फोवो केल्ल्या खातीर तुका धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या मुखल्या वावराक हांव बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज भाग्यवन मिंगेल, गाब्रिएल आनी राफायल महादेवदूताची फेस्त आमी आचरण करता. सो हांगा पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू दानियल चॅप्टर 10:13 कित्याक म्हणल्यार आमी चड जावन आर्किंजन मायकल प्रत्येक तरान मिंगेल म्हणटा आमी. मिंगेलीक आमी हर एक चड जर महत्व दिवन आसता. कित्याक म्हणल्यार हर एक आत्मीक झुजाचेर हो दूत हर एक वेळेस जैत वता, झुजता. त्या जायते फावटी आमच्या दारार पुरा पळयले वय जाल्यार
एक पायनाळ आसता, फोटो आसता सेंट मायकल कित्याक म्हळ्यार ताचे हांगा व्हडली एक तालवार बिरे आसता आनी देवसरा पांय तळाक आनी तो मस्तिता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज विशेष रितीन सान मिंगेलीचे गाब्रियल आनी राफायल महादेवदूताचे फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोठे बायबलाचो नियाळ आमी पळोवया. डॅनियल चॅप्टर 10 वर्स 13 पळया इकडी. पण पर्शियाच्या राज्याचो रक्षदूत म्हाका आड रावलो देखून मिंगेल प्रमुख रक्षदूत मदलो एकलो म्हज्या आदाराक आयलो आनी हांवें ताका थंय पर्सियाच्या राज्याच्या रक्षदूता सवे सोडलो. कित्याक म्हळ्यार थंय ताणें झूज मांडले. कित्याक म्हळ्यार सान मिंगेलीन हर एका वेळा वायटाचे आनी वायट आत्म्याचे झूज मांडूंक देवान ताका विशेष अधिकार दिला. पळया परतून डॅनियल चॅप्टर 10 वर्स 21 पळया. पूण सताच्या पुस्तकान बरयला ते हांव तुका सांगतलो ह्या रक्षक दुता विरुद्ध झुजोंक तुमच्या रक्षदूताक मिंगेला शिवाय दुसरो कोणच मुजे सवेना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या पार्टीन झुजतालो एकलो आसा. थोड्या फावटी आमी देवाच्या दुतांक आमी आपयना. कित्याक म्हणल्यार आमी झुजोंक ट्राय करता. आमच्या भितर कोण झुजोंक शिकयता आमी जाणा जावंक जाय. आमच्या विशयान अनेकलो झुजता हांगा. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा सेंट मायकल मिंगेल. हर एका वायटाचेर वायट वडणेचेर खोट्या सांकळेचेर जायते फुडें आमच्या घरांत कितें आसा आवाज येता प्रॉब्लम आसा आसा हें मागया देवाच्या दुतान आमच्या खातीर तुमी आदाराक रावा. कित्याक म्हणजे सेंट मायकल हर एक वेळा आमच्या खातीर झुजता तो. तुमी परतून पळया डॅनियल चॅप्टर 12 वर्स 1 पळया. त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुझे परजेचो राखणदार उरतलो. राष्ट्र उपसली त्या काळात हांव येवंक ना तसलो तळमळ्याचो एक काळ येतलो. पूण तो काळ येतच तुझे परजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयल्ली आसात तांकां सुटका मेळटली. कित्याक म्हणल्यार सेंट मायकल हर एका विशयान तो झुजोन आसा. त्या खातीर आमच्या आदाराक हर एक वेळा हांवें केदाळ मागण्या वेच्या पयले इवन प्रिचर केदाळ सेंट मायकल म्हज्या खातीर म्हज्या सगळ्या आत्मीक झुजान म्हाका जैत लाभय. आत्मीक झुजान हर एक वेळा आमच्या घरांत मागणें करता जावं फुडें आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां जैत लाभय. आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमकां जैत लाभय. त्याच आमच्या कुटुंबांत खंयची अडकळ्यो उण्यापण येवन देवसराचे सकत आमच्या जैत वता. सेंट मायकल आमच्या आदाराक तूं ये. तक्षण देवाचो दूत आमच्या आदाराक येता. मात्र न्हय आमकां सगळ्या वायट तातावन तो मेकळो करता. परतून या म्हज्या मोगाचेर आमी प्रत्येक तरान तोबी चॅप्टर 3 वर्स 16 to 17 पळया. देवा प्रत्येक तरान हांगा राफायला विशयान पळया. राफायल हर एका वेळा देवाच्या हाजीरपणांत आमची मागणी पावयता. मात्र न्हय की तोबियासाक ताणें वाट दाखोवन दिली. केदाळा तोबी ताचे पयशे खंय सांपडले आनी तोबियासाक काजार करूंक प्रत्येक तरान त्या सुवातेर राफायलान आदार दिलो. कित्याक जायते फावटी म्हणटा आमी देवाचे दूत आमकां दिसना जावं फुरो. देवाचे दूत सदांच आमच्या सांगात आसतात. कित्याक म्हळ्यार देवाचे दूत आमच्या आदाराक येवन पावतात. देवाचे दूत आमच्या सांगात आमकां हर एक वेळ राखोंक आसात. हांगा तोबित्याच्या जिवितांत पळया घडी. तेच घडये देवाचे महिमे मुखार हांच्या दोगांच्या प्रार्थनाचो कोणाचो तोबिताचो आनी साराच्या मागण्याचो सगळो मागण्याचो स्वीकार देवाच्या पांयाच्या मुखार जालो. आनी दोगांयकी बरे करूंक राफायलाक धाडलो. तोबिताचे दोळे बंद जाल्ले, दोळे ब्लायंड जाल्ले ताका राखोंक आनी तेजे सगळे कश्ट परिहार जावंक. आनी साराक 7 काजारां जाल्ली. पयल्याच राती ताचे घोव मरताले. तसल्या समस्या तावन देवसराच्या सक्तेक ताचे भितर कश्टांच्या आनी ताका वायट करचे त्या देवसराच्या सक्तेक ताचे तावन धांवडोवंक देवान राफायला म्हणल्या एका दुतांक तांच्या जिवितांत धाडले. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे दूत आमच्या सांगाता हर एका वेळा आसतात. आमी अनुभव करूंक जाय देवाच्या दुतांक. आमी आपोवंक जाय तांकां आदाराक. त्या दाळा म्हज्या मोगाचे न्हू ते आमच्या आदाराक येताले आनी ह्या सगळ्या वायट तातावन ते आमकां राखतले. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू गाब्रियल प्रत्येक तरान गाब्रियला विशयांत आमी आयकुया. गाब्रियल लूक चॅप्टर
1 वर्स 26 to 28 पर्यंत. 6व्या महिन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नाझरेत नावांत एका शहरांतल्या एका औंकारीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाचे एका दादल्या लागीं करार चल्ले. ते औंकारीचे नाव मरी. देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कुरपेन बरलेले. कोण म्हणटा? गाब्रिएल दूत म्हणटा की नामान देवाच्या कुरपेन बरलेले. पळया, गाब्रिएल दूत जो आसा मेसेंजर, संदेश हाडटलो जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमकां जायते संदेश लोकांनी हाडिला, संवसारान हाडिला दाखरो. प्रत्येक तरान आमी आज देवाचो संदेश आयकुया. देवाचो संदेश आज देवाचो दूत पळया मोरयेक संदेश हाडलो. केदळा मोरी माय मागण्यांत आसल्या वेळार, मोरयेची दिश्ट देवा लागीं आसल्या वेळार हांगा तोबीताच्या जिवितांत पळया, तोबीताची दिश्ट देवा लागीं आसल्या वेळार थंय देवान राफायल म्हणल्यार दुतांक धाडलो. ताची सगळी मागणी स्वीकार करूंक आनी ताच्या आदाराक पावूंक. हांगा मोरी माय मागण्यांत आसतना मोरयेमेले गाब्रिएल म्हणल्यार दुतांक धाडलो. कित्याक? मोरयेमेच्या आदारा पावूंक, मोरयेमे संदेश दिवंक, सडवणेची बरी खबर दिवंक मोरयेच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान गाब्रिएल दुतांक धाडलो. आमच्या जिवितांत आज त्याच दुतांचो आमी आदार मागून घेवया. जेन्ना आमची नदर त्या सुम्या सांगत आसता, आमची नदर त्या सुम्या कांसयल्ली आसता, पळया अरण्यांत पवित्रात्मो जेजूक घेवन गेलो उपास मागणे करूं. थंय देवसार प्रत्येक तरान थंय येवंक नाडूंक लागलो. जेन्ना देवसार सोडून वचूंक आनी देवाच्या दुतांनी येवन जेजूची सेवा केली म्हणटा, तशेंच म्हज्या मोगाचेर आज देवाचे दूत देव हर एक घडी आमकां प्रोवायड करन आसा. कित्याक म्हणल्यार आमकां राखूंक, सांबाळूंक, हर एक वेळा आमच्या आदाराक येवंक. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचेर आमची नदर त्या सुम्याचेर कांसयल्ली आसूं दी. ताचेर आमी पूर्ण पातयणी दवरया, ताचे थंय आमी जियोवया. तेच दूत आमकां वेडो घालता. आमचे पांय फातरां आदाळनाशे देव आपल्या दुतांक धाडटलो आमकां राखच्याक आनी आमकां सांबाळच्याक. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. हर एक कश्टाच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायच्या वेळार, आमच्या दुखाच्या वेळार, आमच्या कावजणीच्या वेळार, आमच्या भिरांतीच्या वेळार जाफरान पडटा म्हण पडल्या पडच्या सुवातेरी देवान आपल्या दुतांक धाड आमकां राखला. कितल्या एक्सिडेंटाद्वारे, मारेकार कर्गाच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायच्या वेळार देवान आपल्या दुतांक आमच्या जिवितांत धाडला आनी ताणें आमकां राखून व्हेला. आज एक पोटी आमी त्या जेजूक अर्घा दिवया आनी त्या जेजूक सांगया, सुम्या तुका हांव अर्घा दिता. कित्याक म्हणल्यार तुज्या दुतांक धाड तुवें म्हाका राखलाय आनी सांबाळलाय. मुखले म्हणजे आत्मीक पैणाचेर आज वायटा पडोन अशें पातका सांकळेतावन मेकळे जावंक तुज्या दुतांचो आदार म्हाका लाभय म्हणून मागया. मोगाळा जेजू, तुजो आमचो आसरो जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो इतलो मोग करताय की तुज्या दुतांक धाड तूं राखताय आनी सांबाळटाय. तुज्या भुरग्यांचे तूं नदर लावन आसाय. तुज्या भुरग्याचो पांय फातरां आदाळनाशे आपल्या दुतांक तूं धाडनासाय. सुम्या तुजो सोम्यानी आळटा, हांव तुजे सोम्या वाकणटा. आराधन तुका धन्या. तुजो सोम्यानी आळटा, हांव तुजे सोम्या वाकणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज 11 दिसाचे दनपराचे आराधन जावन आसा. फाल्यां विशेष रितीन मागणें आसा. विशेष फुल्ल 1 घंटो फाल्यां आराधन आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान पोरवातावन दुसरे मांडव 2:45 तेर्स सुरू जातलो. एक्झॅक्टली 2:45 कोणाकी जॉईन जावंक आसा हे तेच सांज भाग्य. कित्याक ऑक्टोबर म्हयनो मोरये मागीर समर्पिल्लो म्हयनो जावन आसा. त्या खातीर 2:45 तेर्स सुरू जाता. एक्झॅक्टली 3 आमची मागण्या विधी सुरू जाता. 3:05 ना जाल्यार 3:07 पवित्र साक्रामेंताचे आराधन सुरवात जाता. दयाकरून जाता तितली बाबणी स्टार्टिंगच जॉईन जावंक ट्राय करया. आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागतले. ते समोर माय ह्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यात आम्हा सर्व खातीर आमचे खातीर मागतले. मात्र न्ही, प्रत्येक तरान सगळ्या वायटांतून ती आमकां निवारतली. आमेन.